वास्को वाडे एका घरा फाटल्यान माती आणि फातर कोसळलो। बरे म्हण बरे व्हड अपघात जालो ना। वाडेच्या भूस्खलन प्रवण वाठारात 9 कोटी खर्च करून नवो राखणे वणत प्रकल्प सुरू करपाचो प्रस्ताव आसा, पण व्हड जीवित हानी जावचे पयली हे जातले काय लोकांक प्रश्न पडला। हांगा वाडे दीपक गोसावी म्हणून ताणी कॉल केल्ले आमकां 8-12 कॉल येयल्ले। त्याच्या घरा फाटल्यान लँडस्लायड जालो, माती आनी फातर एक मोठो पडलेलो। सो आमी इमिजिएटली टर्न आउट केले। थंय पळयत जाल्यार माती आनी फातर त्याच्या भिंतीक तेकोन आसले। थोडी माती मातशें दारान येयल्ली तेजी। आमी रोखडे खरें पावडो आनी ते लेबर आमचे थोडे आसले पळय तांकां घेवन काम केलें। फातर फोडलो आनी ते सद्या आमी क्लियर केल्लें आसा। आनी तेजें सिट्युएशन फाटल्यान पळयत जाल्यार सामकें डेंजरस आसा। केन्ना पावस पडत आनी केन्ना देव सांगूंक शकना। तरी तेंच्यांनी ताडपत्री घालून मातशें सेव केल्लें आहा तेका। आनी एक वरभर लागलें आमकां क्लियर करता म्हणून। आमची लँड म्हणजे कॉलेप्स जावपाची सायट ही ऑलमोस्ट, आनी लँडस्लायड प्रोन झोन हो सामको। आनी ते हे करून लास्ट टायम जेन्ना हांगा एक दरड कोसळिल्लें तेन्ना आमी एक WRD मोठें काम घेवन तितलो पार्ट केल्लो। हो जो पार्ट आसा हाजोय बी एस्टिमेट रेडी आसून अरावंड 9 crores होय प्रोजेक्ट आसा तोय आमी घाल्लो आसा। सो आज जेन्ना हांगा बारीकशी लँडस्लायड जाली तेन्ना घरा खूब लागीं आशिल्ल्या कारणान सगळ्यांक हांगा भंय दिसपाक लागलो। आमी रोखडेच हांगा पावले आनी मिनिस्टरा कडेन उलयलो हांव। मिनिस्टरान सांगलें इमिडिएटली पयलीं कितें रिलीफ करपाक मेळटा तो आमी करया म्हणून। आनी कलेक्टरा थ्रू डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर फास्ट आमी कितें प्रोसेस केलो जाल्यार तांचे बेगीन करपा आतां हांव आयच्यानूच फालच्यान आमची परवासून असेंब्ली स्टार्ट जाता। सो हो इश्यू आमी लास्ट टायमूय रेज केल्लो आसा की वास्को सडा जावं ह्यो लँड स्लायड प्रोन झोन्स आसा खुबशे, ताचे खातीर करपाकूय हांगा गरज आसा। जेणे करून आमचे जे लोक आसा तांकां सेफ उरचे म्हणून। आनी त्या प्रमाणे कामूय चालू आसा। वास्को भितर 2-3 कडेन आमी लँडस्लायड खंय खंय जावंक शकता थंय आमी कामूय चालू आसा। रोखडेच जाता इतले बेगीन ह्याय फॅमिली कडेन नाजाल्यार फुडल्यो ज्यो फॅमिलीज आसा तांकां त्रास जावचो न्ही हाचे खातीर आमी जाता इतले बेगीन हाचें रॉक बोल्डिंग नाल्यार कितें तरी करपाचो, जेणे करून तो लँडस्लायड फुडें जावपा ना प्रयत्न करता। हांगासर तें कोसळ्ळें आमी पयलीं फायराक फोन केलो, ते फायरवाले येयले। मागीर आमदारूय येयलो आमचो तो, तेणी पळोवन गेला आनी तेणी आतां हें क्लियर आमकां इल्लें करून दिलां, सारकें क्लियर करून दिलां। आतां तेंच्यांनी फुडलें आतां हें तेणी आमदारान सांगलें करून दिता म्हणून, पूण तें अर्दें केलां। आतां हें फुडें आतां ते करतले, आतां ते पळोवपाचें केन्ना करता ते। अशें आमकां भंय आहात न्हू, सगळ्यांक भंय आहा, घरांतल्यांक सगळ्यांक भंय आहा आमकां। सो आमी ती प्लास्टीक बांदून दवरता वर्सान वरस, पूण ते तरी पूण ते कितें पाणी भितर वचोन कोसळटात इल्ले कोसळटा। आनी आमची सारकें लागीं आहा घरा, पूण एका वर्सा आमची ही बीन सुद्दां गेल्लेली आमची एक फातर पडत पयलींच। आतां काल तो मातसो एक धाकटो बारीकसो पडला, पूण बरोच आसलो तो, एक 2-3 वरां लागली तेका काडपाक। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव, अरुण नायक।